म्हाका धाडला. वाचून जातास पुस्तक खोवलून सिनगोगाच्या पेद्या लागीं जेजून दिलें आनी तो बसलो. तें आसल्या सोमेस्ताचे दोळे ताचेर कसोन आसतना तो तांचे लागीं म्हणालो, आतां तुमी आयकलें हें पवित्र पुस्तकाचें वाचून आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचें उतर हें. आतां याजकी संस्करणेची रीत सुरू जाता. याजकी दिक्षा घेवंक आशिल्ल्या दियकोनाक तो ह्या वर्गाक फावो म्हूण रेदेमतोरिस्तांच्या मजेल्ला उपरांत असो वडील मानादीक बाब आयवल मेंडाना बिस्पाक शिफारस करता. देवाच्या आदारार पातयेवन बिस्प ताका याजकी वर्गाक विंचता. ह्या वेळी आमी संतोशान सोम्याक दिन वसुया गीत गावया. तें जाल्लेंच बिस्पाची शिकोवण आयकुया. यादनिकी संस्कारणी घेवंक आसाय तो मुखार सोर. प्रेम कुटीना. हांव आजेर आसा. भोव मानादीक बापा, ह्या आमच्या भावाक यादनिकी वर्गाक उबारात म्हणून पवित्र सभा मागता. तो याजकी वर्ग घेवंक फावो तसलो म्हूण तूं जाणाय. क्रिस्ती पोरचे लागीं विचार केले उपरांत आनी ताचे जबाबदारी आसलोल्यांचे मत घेतल्या उपरांत तो फावो तसलो म्हूण दिसून आयला. सिरेस्परा देवाच्या आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदारान ह्या आमच्या भावाक आमी विंचून काडटा. देवाचे व्हड उपकार. दियाकोन प्रेम प्रकाश कुटीना ह्या वर्गजेचो तुमच्या मदलो तो हांगासर याजकी दिक्षा घेवंक ह्या वोट दिसो सक्रामेंत घेवंक मुखार आयला. सोम्यान ताका आपयलो. सोमी ताका ताच्या घरा वचून भेटलो आनी ताका आपोवन व्हेलो. खंयसर रिडेम्पट्रिस्ट सडवणदाराच्या त्या मेळाक रिडेम्पट्रिस्ट फादर्स म्हणटा आमी सडवण कोंकणीन सडवणदाराचो मेळ म्हणटा हांव. त्या मेळांत तरबेती घेवंक थंयसर सोम्यान ताका व्हेलो आनी थंयसर लांब तरबेती जोडल्या उपरांत आपणाच्या आपोवण्या विशयेचेर व्हरून पळोवन ताका गरज आसली सलाह सुचना घेवन आपणाक हें मिसांव सोम्याचें जारी करूंक साध्य आसा म्हूण बगल्या उपरांत तो हांगासर याजकी दिक्षा जोड घेवंक आयला. आनी आतां ताच्या वडिलान सोम्याच्या नांवान ताका आपयलो आनी हांव तयार आसा. हांव हाजीर आसा. हांव हांगा आयलां. सोम्याचो थाळो आयकला म्हणलो अर्थ तो हांगासर आयला. आनी सोमी ताका आपणाच्याच याजकपणांत वांटेली करतलो आनी आपणाचेंच मिसांव ताच्या हातीन दितलो. मात्र न्हय बाबानो भयणीनो, सोमी आपणाचो जागो ताका सोंड दितलो आनी मुखार तूं म्हज्या जाग्यार रावन म्हजें मिसांव तूं मुंदोरून व्हर म्हणून ताका तो सांगतलो. याजकी दिक्षा ताचो अर्थ तो आमचो
सुरलो पाप साहेब जो पावल दुसरो आतां सांगतो म्हणालो आमकां सोम्याना पोवचें एक संगत आनी तो स्वस्थ आसा कशें पळय ताणें पेद्रूक जाकोबाक जुवांक वैयक्तीक तरान नांव काडना पयलेंगी तशें सामकाय सोमी आपयता आनी आपयता मात्र न्हय आनी तूं सोम्याचो विशेश मोग आसा आनी पाप साहेब म्हणटा आपोणें सोम्यान दिवचें तें स्विकार करचें या करनासतना रावचें तें आमचेर आसा पूण एक फावटी जर तर तें आपोणें आमी स्विकार केलां तें तावन आमी वचोंक सोडून वचोंक आमकां तो स्वतंत्र ना म्हणटा तो तें आपोणें तुवें प्रेमान स्विकार केलाय हांगासर याजकी दिक्षा जोडूंक तूं आयलाय तोच सोमी तुका आपयलो तुज्या तरबेतेच्या वेळार तुज्या सांगाता तो आसुल्लो तुका तो सोडून वचोंक ना तुज्या सांगाताच रावन तुका जाय तसली तरबेती तुका मेळाशी कर्ण आज तूं फावो तसलो म्हणून हांगासर तुज्या वडिलांक सांगलें आनी तशें जाल्ल्यान तूं हांगासर ती याजकी दिक्षा दिवंक तयार जावन आयलाय हांवें म्हळें सोमी ताका आपणाच्याच याजकपणांत वांटेली करतलो आनी आपणाचें मिसांव ताका तो दितलो म्हणून कशें जालें मिसांव सोम्याचें मिसांव कसलें म्हणल्यार सवालाक जाप आमकां गोतू आसा एक याजक कितें करता तेंच जावन आसा मिसांव सोम्याचें कित्याक याजकाक सोम्यान विंचला आनी धाडला आपणान कितें केलें तें करूंक तेज्या शिसांक जेजून म्हळें वचा आनी हांवें तुमकां कितें शिकयलां तें लोकांक शिकया आनी हांवें तुमकां कितें सांगलां तें लोकांक सांगा आनी हांव तुमच्या सोंवें आसा सर्वय काळ संवसार सरा पर्यंत म्हणून सोम्यान ताच्या शिसांक धाडिल्लें तें तेंच मिसांव पवित्र सभेंत तें आसा आनी तें मिसांव पवित्र सभा याजका मुखांतर याजकी ताच्या मण्यारपणा उपरांत मुखांतर तें मून धरून व्हरता तें चलोवन व्हरता आनी तेंच मण्यारपणाचें मिसांव मून धरून व्हरोंक आज वो आमचो भाव मुखार आयला सोमी ताका आपणाच्याच याजकपणांत वांटेली करतलो ती दोडे मिसांव एका याजकाचें आयच्या वांजेलांत जेजूचें मिसांव थंयसर स्वस्थ आपणाचें हें मिसांव म्हणून सोम्यान थंयसर तें इजायाचो तो कोवळो वाचून सांगलें पवित्र आत्म्यान म्हाका मागला दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करच्याक दुखेस्त काळजां बुजोवच्याक कश्टांतल्यांक दणसतल्यांक सवकसाय पासरच्याक आनी एक दया मायाचें काकुळटीचें मोगाचें दयाळाचें वरस प्रगट करच्याक म्हाका धाडला हें मिसांव सोम्याचें तें मिसांव पवित्र सभा याजका मुखांतर मून धरून व्हरता आनी तें मिसांव आज ह्या आमच्या दियकोन बाबाक सोमी दितलो म्हळें ती दोडे मिसांव शिकोवचें मिसांव भाग्यवंत करचें आनी मिसांव बोगसूंचें शिकोवचें एक याजक लोकांक शिकयता लोकांक भावार्थ शिकयता भावार्थान तीर करता आमचो आतां जो पाप साहेब म्हणटा एक याजकान भावार्थ पयलें आपूण जावन शिकुल्लो तो येरांक ताणें शिकोवंक आसा आनी भावार्थ पयलें एका आवय थावन ताका मेळटा म्हणटा पाप साहेब आवय थावन हो भावार्थ मेळिल्लो आनी ताच्या उपरांत ताका
टिचरांनी पाद्रापांनी शिकोवन तो भावार्थानीक चड समजून घेवंक साध्य जालें आनी आपुणूच देवाच्या उतराचो नियाळ कर देवाचे उतार शिकोवन मागण्यांत ह्या भावार्था विशयान चड आनी चड अनुभव जोडलो तो भावार्थ एक याजक लोकांक शिकयता आपणाच्या बोल्सांतले न्हय पूण सोम्याचेंच तें उतार तो भावार्थ सोम्याचो पवित्र सभेंत आमकां मेळचो तो एक याजक शिकयता तो शिकोवणदार जाता. दुसरें भाग्यवंत करचें मिसांवताचें आनी भाग्यवंत करूंक 7 साक्रामेंट जेजून घडोवन दवरले ते पवित्र सभे मुखांतर ताच्या परजेक एक याजक वांडटा आनी हे आमी जाणाव याजकाचें मिसांव एक पाद्राप कितें सकडी करता फिरगजेंत ह्या एरे कडेन म्हणलें आमी जाणाव लोकांक शांतीपणाचे वाटेन चलोवंक तांणी जावन भाग्यवंत जिणी जियोंक तांकां वाट दाखयता तांकां मार्गदर्शन दिता आनी ताचें मिसांव जावन आसा बोगसूंचें. एक याजक तो काकुळटीचो आपणाच्या लोकांक काकुळट दाखोवचो म्हणयारी तो. आतांच्या पापसाहेबान हें वरस काकुळटीचें वरस जावन परगटलें आमी सकट जाणाव. पापसाहेब म्हणटा देवाची काकुळट आमी प्रत्येक तरान जोडूंक ताच्यो काकुळटीचे भांडार पवित्र सभेन दवरलें तें उक्तें आसा. त्यो जरी काकुळटीच्यो आमी जोडनो आमच्या जिणेचें परिवर्तन आमी जोडूंक जाय आमचे थंय बदलावण येवंक जाय आनी हे वरस आमकां काकुळटीचें देवाचें काकुळट ताचो अनुभव जोडूंक एक विशेश अवकाश आमकां आसा. देखून हर एका भावार्थ्यान हो अवकाश जोडीचे आनी आपणाच्या जिणेचें परिवर्तन जोडनो हेरांक सच काकुळटीचें देवाचें मुखामळ जावन आमी तें मुखामळ हेरांक आमी दाखयचें म्हणटा पापसाहेब. आमी काकुळट जोडूंक आनी हेरांक तें काकुळट जावंक दया दाखोवंक हें वरस आमकां प्रत्येक पापसाहेबान तें दिलां ताचो फळ आमी काडूंक प्रयत्न करया. आनी तुका याजक जावन हेरांक सोम्याची काकुळट वांडचें तें मिसांव आसा. प्रत्येक मिसांव हें प्रत्येक आपोणें हें कोणाकच हेरांक पातकां बोगसूंची पदवी ना. एका याजकाक मात्र हें साध्य आनी हें तुवें उर्बेन करूंक आसा. आनी आमचो बापसाहेब म्हणटा याजक काकुळट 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 दाखोवच्यांत खंयच्याच रितीन ताणें पाटी सराना हें मर्सी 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 इज हीज विश स्पेशल कॉल ग्रांट मर्सी टू पीपल म्हणटा तो. आनी हें तुवें बिलकुल बिलकुल विसरचें न्हय. ह्या वर्सा प्रत्येक तरान देवाचे काकुळटीच्यो जरी लोकांक वांडच्या त्या मिसांवान तुवें केदाळे तयार आसाचे. आनी अशें हें मिसांव सोम्या संवसारांत आयिल्लो बापाची काकुळट लोकांक दाखोवंक लोकांक शिकोवंक ताणें ताच्या शिकोवणेन देखीन ताणें आमकां ही देख दिल्या जाल्यार आनी तें आमी करूंक आमकां ताणें सांगलां जाल्यार आनी तुका ताणें मेजलां जाल्यार तें करूंक केदाळे तुवें तयार आसचें. सोम्या तें उद्धार जावचें तुका मेळिल्लें तें आपोणें म्हणून तूं समजतलोय. भावानो भयणीनो हें वरस आमी काकुळट सोडून हेरां तें काकुळदार जावंक सोम्यान आमकां दिल्लें आपोणें ह्या वर्सा तें आमचें तें फळादीक करूंक प्रयत्न करया. आनी आज याजकी दिक्षा जोडनो तेंच मिसांव म्हूण धरून व्हरच्याक
आमच्या भावाक सोम्यान विंसला आसता तोच सोमी ताका कुरपेन भरून दी. आपणाच्या याजकी मुण्यारपणांत ताका भाग करन, आपणाची पदवी ताका दिवन, आपणाचे मिसांव ताच्या हातांत घालन, ते मिसांव जारी करच्याक सोमी ताका कृपा दिवं दी म्हूण आमी मागया. रिडेम्टोरिस्ट मेळाचो याजक तूं जाताय. ओंकार मोरी तुमच्या मेळाक प्रत्येक ती मोगाची तिची भक्त तुमचो मेळ सगळ्या संवसारार तो प्रगट करना आसा. तशें आसतना ओंकार मोरी तुका सदांच राखून दी, सांबाळून दी आनी तुज्या मिसांव तिच्या मजतीन तिच्या मागण्यान फळां भरीत जावं दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान तुज्या खातीर मागता. आमेन. आतां बिस्प याजकी दिक्षा घेवंक आसा त्या उमेदवाराक सवालां करन ताणें घेवंक आसा ती जबाबदारी ताका सारकी समजल्या म्हणलें खात्री करतलो. याजक पण घेवंक मुखार सरच्या आदीं ह्या परज्या मुखार ही जबाबदारी घेवंक आनी ताचे कायदे पाळूंक तुका खुशी आसा म्हूण तुवें दाखोवंक जाय. सोम्याच्या हिंडाची जतन करच्याक याजकी वर्गांत बिस्पाचो प्रमाणीक सावावराडी जावन पवित्र आत्म्याच्या आदारान याजकी मण्यारपण सदांच चलोवंक तुका खुशी आसा गी. वय म्हाका खुशी आसा. शुभ वर्तमान परगटून आनी कातोलीक भावार्थ शिकोवन देवाच्या उतरांचें मण्यारपण फावो त्या परीन जाणवायेन चलोवंक तुका खुशी आसा मो. वय म्हाका खुशी आसा. देवाचे महिमेक आनी क्रिस्ती परजेच्या भाग्यवंतपणाक पवित्र सभेच्या चाली प्रमाणे क्रिस्ताचे गुटू विशेष जावन क्रिस्ताचें पवित्र बलिदान आनी प्राजिताचो संस्कार भक्तीपणी आनी विश्वासीपणी समारंभूंक तुका खुशी आसा गी. वय म्हाका खुशी आसा. तुज्या अधीन दिलेल्या परजे पसोत देवाची दया जोडच्या खातीर थांबनासतना मागणें करची जबाबदारी पाळोवंक तुका खुशी आसा गी. वय म्हाका खुशी आसा. क्रिस्तान आमच्या श्रेश्ठ याजकान आपुणूच निर्मळ बली जावन बापाक भेटवणी केली. ताच्या लागीं दिसान दीस अदीक व्हड एकवटान जियोंक आनी ताचे बराबर मनशांचे सडवण्या खातीर देवाक तुजी भेटवणी करूंक तुका खुशी आसा गी. वय देवाच्या आदारान म्हाका खुशी आसा. एक रिलिजियस याजक क्रिस्तचो सेवक तशेंच बिस्पाचो आनी आपल्या संस्थेच्या वडिलाचो सहावावराडी तांच्या कुशे प्रमाणे विधेयपणान ताणें आपलो वावर करूंक आसा. देखून आतां याजकी वर्गाक विंचलेलो हो आमचो भाव बिस्पाक आनी संस्थेच्या वडिलांक आनी तांच्या जाग्यार येतेल्यांक विधेयपणाची भासावणी करता. तूं याजकी मण्यारपण चलोवंक आसतलोय त्या धर्म प्रांताच्या बिस्पाक तशें तुज्या संस्थेच्या वडिलाक मान दितलोय आनी तो जातलोय म्हूण भास दिताय. वय हांव भास दितां. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच संपूर्ण करूं. याजकी मणियरपण चलोवंक देवाचो आदार आनी सांता भक्तांची मजत गरज आसा. देखून आतां आमी सांता भक्तांची लदीन गावया. आपल्या कालत्यापणाचो गुर्त जावन याजकी वर्गाक विंचलेलो ह्या वेळी वेदी मुखार सरपडटलो. पास्काचो काळ जाल्ल्यान आमी सगळ्यांनी उबे रावचें. मोगाळ बाबा भयणीनो, याजकी मण्यारपणाक विंचल्ल्या ह्या आपल्या सेवकाचेर सरपदवेदार देव बाप आपली सुबाम सर्गींची देणी वतो म्हूण मागया.